हांवें बागेटो घेतला, हांवें भाजी कुस्तार घेतला, लोकांनी बायलो भुरग्याची भांगरो धरून घेतला. कोणाक सांगपाक शकना एका चलय ताका कोणाक रेट मेळटलो तो ताका चलयतलो ट्रक. कोण सांगपाक शकना एक चलय ट्रक चलय म्हणून. चारय कॉन्ट्रॅक्टर आसूनी चारय कॉन्ट्रॅक्टर चलोवनी, कोणाक दिसता ताका भरुनी. कळ्ळें न्ही, कोणा रेट मात दितलो, कोणाक बरी सर्वीस मेळटली ताका चलयतले. आमचे गांवचे ट्रक आसतले, कोण रिस्ट्रिक्शन दिवपाक शकना ताका एका चलय ताका चलय म्हणून. लोखंड पॅलेट येरादारी वेवसाय कंपनीन थळाव्या ट्रक धनियांक आनी बेरोजगार तरणाट्यांक नोकऱ्यो दिवंक ना जाल्यार खर कारवाय करपाची शिटकावणी थळाव्यांनी बोरी शिरोडेच्या कंपनीक दिल्या. थळाव्यांक ट्रक येरादारी वेवसाय दिलो ना जाल्यार खर कारवाय करपाची शिटकावणी थळाव्या ट्रक ट्रान्सपोर्टरांनी बोरी शिरोडेच्या कंपनीक दिल्या. थळाव्यांनी दिल्ले माहिती प्रमाण कंपनी फाटल्या 1 वर्सा सावन तांकां त्रास दिता. फाटल्या वर्सा तांणी लोखणाच्या गुळ्याची येरादारी करपा खातीर बऱ्या दरा खातीर आंदोलन केलें आनी आतां ह्या वर्सा कंपनी थळाव्या ट्रक धनियांक येरादारी ट्रीप दिवंक नाशिल्ल्यान थळाव्या ट्रक धनियांचेर अन्याय करता, ताका लागून तांच्या उदरनिर्वाहाचेर परिणाम जाता. ट्रक धनियांनी सांगलें. एक कंपनी आसा पळय मांडवी रिवर पॅलेट, ती जॅकलिन शिरोडकर माजी आमदार स्वर्गीय जॅकलिन शिरोडकर हाडलेली. आनी तेजे नंतर जितले हांगा पॉलिटिशियन जाले पळय तेणी एक कंपनी कुस्तार स्वताची पोळी बाजून घेतले कडेन आहा. तेणी गांवच्या लोकां खातीर कांयच करूं ना. हांव तांकां बारकायेन पळयता, तेणी फक्त स्वताचो कसो फायदो जाता पळय तसो तेणी ते कंपनीन फायदो घेतले कडेन आहा. आनी गांवचे लोक बेकारी, गांवच्या लोकांक तेणी बेकार दवरले कडेन आहा. कळ्ळें न्हू तुमकां. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार आतां आमचे गांवचे लोक जवळ जवळ तरणाटे आसा ते कितलेशे बेकार आसा. एप्लिकेशन दिल्ले कडेन आसा कंपनीन तेंचे इंटरव्यू घेवना आनी तशीच तेंचे कडेन एप्लिकेशन पडले कडेन आसा. तशेंच आमचे काही भुरगे आसा ते कन्फर्म जावना, तेंचे एप्लिकेशन होल्ड करून दवरल्यात. आनी जे कोण कंपनी आमचे कामां आसा टेम्पररी सुद्दां तांकां हॅरेसमेंट चालू आसा, तांकां ओवर ड्युटी बीन दिता ते, अशें आमकां आयकूंक येयलां. मेन म्हणल्यार ट्रकवाले जवळ जवळ 35 आमचे बेकार पडले कडेन आसा. आनी कॉन्ट्रॅक्ट वांटून दिवपाक कोण हो रोहन खोटे आसा पळय सीओ, हो आपल्या जाय तसो मनमानी कारभार करपाक लागला. पॉलिटिशियनां धरून हो आपलो खेळ चालू केले तेणें. म्हळ्यार आमकां गांवच्या लोकांक सामकें सोबोवपाचें. आतां 35 गाडी जवळ जवळ 8 दिसांनी बंद आसा, तेंचेर कांयच तो विचार करना. हांवें सांगलें 55 नियरली कितले 55 गाडी आसा आमचे कडेन, 65 गाडी आमचे कडेन आसा, त्यो 65 गाडी आसा ते अंडर 1 बेल्टान आमी गाडी चलोवपाक रेडी जाल्ले. पूण कंपनी आमकां 65% दिवपाक रेडी ना. ताका लागून आमी आतां टोटल आमी स्ट्रायकार गेल्ले कडेन आसा. आनी जर कंपनी अशीच रावली जाल्यार आमी कंपनीची लिगली आमी एक्शन घेवपाक तयार दवरल्या. पुराय वर्सा सावन गांवांतल्या कंपनीच्या कामकाजाक लागून थळाव्यांक व्हड प्रमाणान प्रदुशणाक तोंड दिवचें पडटा. धुल्ल प्रदूषण आनी त्रास जाल्ल्यान कंपनी कसलीच भरपाय दिना वा थळाव्या तरणाट्यांकूय नोकऱ्यो दिना. 75 ट्रक धनियांक 25% येरादारी नोकरी मेळटा, जाल्यार 25 ट्रक आशिल्ल्याक 75% येरादारीची नोकरी मेळटा, अशें ट्रक चालकांनी सांगलें. हो व्हडलो अन्याय आसा. 100% येरादारीची नोकरी जाय अशें ट्रक धनियांनी सांगलें. ट्रक आशिल्ले ओके 65 ट्रक आशिल्ले. आतां ते थोडे करून आमचे कडेन मदीं फुडाफूट घातल्यो. आमगेले लोकल भाव आमचे बरोबर आशिल्ले, तांकांय आमचे कडेन सेपरेट केले. 25% तांकां दी, 25% तांकां दी, अशें करून 4 फावटी घातले. आनी 4य जाणां आमच्या सायडीन करून दवरल्या. आनी आमच्या सायडीच्यान आमगे मेजॉरिटी आमची सायडीच्यान आसा, भुरगीं सगळीं आमच्या सायडीच्यान आसा. कित्याक आमी रेट कितें आसता सगळ्यांक सडेतून रेट दितले, कोणाक दुखोवपा ना म्हणून. पयलीं सगळीं आमचे बरोबर रेटी लागून सगळें आमचे बरोबर आले सगळीं. आनी आसा ते आमचे बरोबर आसा ते सगळे गांवचे ट्रक. सुभाष शिरोडकरा फुडें आमी गेले, सुभाष शिरोडकर काय हें करपाक तयार ना. तो म्हणटा की अशें दिसता तुमी चलोवपाचें म्हणून, तुमी चड ट्रक कित्याक घेतले काय म्हणून विचारता आमकां. तशें आमची सगळी रेटी लागून आमचे बरोबर रावल्या न्ही. कळ्ळें न्ही तुमकां, सगळी रेटी लागून आमचे बरोबर रावल्या. मागीर आमी गांव सोडपा ना. वाज्या तिशा तरवळ्या हे इफेक्टेड आमगेले हे गांव हे. सो हे कंपनी मदीं आसा, तरवळे आसा, वाज्या तिशा तरवळ्या हे आमकां इफेक्टेड. सो वाज्या तिशा तरवळेचे ट्रक मेन पयलू चलतले आनी बाकीचे आसता मागीर चलतले. कळ्ळें न्ही. सो आमचे हे मेन गांवचे जे ट्रक आसा न्हू ते सद्या 35 ट्रक आमगे बंद उरता. आमचे कडेन 54 ट्रक आसा. 65 आशिल्ले तेणी पडून आतां तेणी आमगे 54 केले. तरी आतां ते आमचे कडेन ट्रक आमगे ट्रकवाले मागीर डिस्ट्रॅक्ट करून हे सायडीन ते सायडीन व्हरपाक पळयता. सो ते आमी जावपाक दिवपा ना. कळ्ळें न्ही. आनी हे आतां 10-12 दिसांनी आमगे कंटिन्यू ट्रक बंद आसा. सो हें जावपा नाका. कळ्ळें न्ही. मुखार हे तेंगे चालू उरतलें. आमगे आतां 35 ट्रक आमगे बंद आसा. 54 ट्रकांतले आमगे डेली 35 ट्रक बंद उरता. तेवूय बी वाज्या तिच्या तरवळ्या. तेंची जबाबदारी कोण घेतलो.
परत घेना म्हणटा ते परत घेना म्हणटात ते आमचे घालून ते दवरल्या. पर्संटेज घालून दवरल्या 25% घातला लॉक करून दवरला आमकां कळ्ळें न्ही तुमी हितूनूच 25% चलोवपाचें कोण सांगपाक शकता सुभाष रेडकर सांगपाक शकता टार्गेट तेका चले तेका म्हणून गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.